ट्यूजडे न्हू आनी ताल्ल्यांची हांवें रेसिपी धाकलीशी शेअर केल्या. ताल्ल्यांची सिंपल रेसिपी केली. ओके, चोयल्या जाल्यार आनी म्हगे चॅनलार प्लीज सबस्क्रायब कराय, शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कोडे. ओके, म्हाका मुखार असो हेल्प कराय. आनी थँक्यू सो मच सगळ्यांक थँक्यू तुमकां म्हाका सपोर्ट कोताय म्हणून. आनी तशें करून मुखार असो म्हाका हेल्प कराय. ओके, आतां चोये व्हिडिओ आनी मागीर मेळटा. टिल देन बाय, सी इन माय नेक्स्ट व्लॉग. ओके. देवसा मिसा गेलोल्यान नावेली मातशें वयता घरा कडेन. हाय.